बेतोडा निरंकाल हंगा गांवान आशिल्ले उपभलायकी केंद्र सध्या भाड्याचे कुडीत आसा। ह्या भलायकी केंद्राची सामकीच अवतिकाय जाल्या आनी अशाच अवस्थेत ते भलायकी केंद्र चलता। ह्या भलायकी केंद्राची सरकारान दखल घेवची आनी हंगाच्या थळाव्यांक बरी भलायकी सेवा दिवची अशी मागणी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो फुडारी मनोज परब हांणी केल्या। आता तुम्ही पहिला असलेले जो व्हिडिओन जे आता जे एक तुम्ही जे घर पहिला एक प्रिमायसीस पहिला ती प्रिमायसीस जावन असा हेल्थ क्लिनिक गव्हर्नमेंट हेल्थ क्लिनिक निरंकाल ह्या गांवचे। आयज विश्वजीत राणे नाजाल्यार आमचो गोंयचो सरकार चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हे स्वयंपूर्ण गोंयचे गजाली करता, स्वयंपूर्ण 2.0 गजाली करता, हे वर्ल्ड क्लास हेल्थ फेसिलिटीचे गजाली करता। पूण आयज आमी हे गांवांत जेन्ना आमी येयले तेन्ना आमकां दिसून येयले की एक हेल्थ क्लिनीक अशा जाग्याचेर आसा, एक ल्हानशी प्रिमायसीस आसा, हांगा नळ्यांचे घर ते ओल्ड घर ते आनी तितून ते एक धाकट्याच्या जाग्यान हांगा कशे ना कशे ते एडजस्ट करून हांगा सध्या लोकांचो चेकअप चालू आसा। हांगा इम्युनायजेशन जाता आनी ह्या लोकांक एकूच हे हेल्थ क्लिनीक आसा। हांगा जेन्ना आमी इन्क्वायरी केली तेन्ना आमकां कळ्ळें की विकाक फक्त एकूच फावट हांगा डॉक्टर येता, विकाचे सगळे दीस हांगा डॉक्टर अवेलेबल नासता। सो हांव आयज हे हो इशू आमी हायलायट करपाक सोदता आनी सरकारा मेरेन एक मेसेज दिवपाक सोदता की तेंच्यांनी ह्या हेल्थ क्लिनिकाचेर लक्ष घालचें। तुमचो हजारांनी करोडाचो बजेट आमचो हेल्थ डिपार्टमेंटाचो आसता आनी आमी जर लोकांच्या हेल्थ केराचेर जर आयज भर दिवंक ना आनी आमी जर गांवान आमची हेल्थ क्लिनिक अशी दवरली आनी लोकांक बेजीक हेल्थ फेसिलिटी पासून जर पयस दवरले जाल्यार हेचोच लोड आसा तो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर पडटा, जीएमसीचेर पडटा, दुसरे आय डी हॉस्पिटलाचे हॉस्पिटलां दुसरी आसा पळय प्रायमरी हॉस्पिटल आसा तितून पडटा आनी ताका लागून असो प्रॉब्लम जाता की सगळो लोड त्या डॉक्टरांचेर थंय पडटा। सो हे खंय तरी डिस्ट्रिब्युशन जावपाक जाय। हांगा जे हेल्थ फेसिलिटी आसा आमी हेंय मागता की हांगा जी स्पेशली एक बिल्डींग हांगा एक हेल्थ क्लिनिकाक एक बरी बिल्डींग जाय, त्या बिल्डिंगेन बेजीक फेसिलिटीज जाय, फूल टायम डॉक्टर जाय आनी सातूय दीस डॉक्टर जाय, हे गजाली हांगा जावपाक जाय अशें आमी जेन्ना लोकां कडेन उलयले तेन्ना लोकांनी आमकां सांगले की अशी अशी गजाल आसा आनी सरकारा मेरेन पावपाक जाय। सो ह्या व्हिडियोच्या माध्यमांतल्यान आमी ही अपील करता।